हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। आयज आमी करूया झटपट अशें तयार जावपी सॉफ्ट अँड स्पॉन्जी इन्स्टंट डोसा। तर हांगा हांवें घेतला 2 वाटी रवो घेतला, हाफ वाटी धंय घेतला आनी हाफ वाटी फोव घेतला। तर ते आमी सगळे मिक्स करून हांगा मातशे 10 मिनटां भिजत दवरया। उदक घालता तितून आणि अशे 10 मिनटां धापून दवरता तेका। सो आमचे हांगा 10 मिनटां जाल्ली आसा। आता हे बरे सॉफ्ट अशें जाल्ले आसा आनी आमी तेका बरे मिक्सरान बारीक वाटून घेवया। सो बॅटर हांगा आमचे रेडी आसा। हे पळय, आता हांव ते आयदनान काडून घेता। सो हांवें म्हाका जाय तितले बॅटर काडून घेतला आनी उरलेले सायडीन तशें दवरला। आता हांव तेतून घालता चवी पुरते मीठ आनी इल्लोसो खावपाचो सोडा घालता, इल्लोसो, आनी बरें मिक्स करून घेता। आनी हे बॅटर आसा न्हू ते चड पातळ बी करप ना, अशें जाड दवरपाचें। सो तवो हांवें हांगा गरम करपाक दवरला आनी तो गरम जाल्लो आसा आनी तेका तेल बी लावप ना। तुमकां जाय जाल्यार तुमी लावंक शकता, विदाउट तेलाचे बी येता ते डोसा। एक डोसा पयलीं घालून घेता आनी अशें घातले न्हू काय तो आपुणूच स्प्रेड जाता सारको रावंड। तेका अशें धापणे घालून दवरता। सो हो डोसा आसा तो फास्ट शिजता, चड टायम लागना तेका। पळयात तेका बरी जाळी पडलाय पळय। तो टर्न करून घेता। टर्न करपाची गरज नासता, हरशी तो शिजून येता असो, बट हांव टर्न करून शिजयता असो। सो पळयात डोसा आमचो बरो भाजलेलो आसा। आता तो काडून आनीक तुमकां भाजून दाखयता। सो हांगा दुसरो बी डोसा हांवें भाजून घेतला। आता तेका टर्न करून घेता। सो हो डोसा आमचे रेडी आहे, एकदम सॉफ्ट अशें जाला पळय, सामके सॉफ्ट जाला। गरम गरम डोसा रेडी आसा आनी हे न्हू चड टायम बी लागना, फास्ट अशें रेसिपी आसा ती। आनी वांगडा तयार आसा आमची ग्रीन चटणी। रेसिपी आवडली जाल्यार लायक शेअर कमेंट्स करात आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात।